जेजूचें नांव सोडयता हो जेजू हें नांव सोडयता मानून घे हो आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां सगल्यांक नियाळूंक आपयता. म्हज्या आपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, मनीस जातोल्या बाळकाक जेजू हें नांव दी म्हूण बोडवो गाब्रिएल देवाच्या नांवान बाळकाच्या आवय बापायक हुकूम दिता आनी बाळकाचो आवय बापूय हो देवाचो हुकूम पाळून जल्मल्ल्या आपल्या बाळकाक जेजू म्हूण नांव दितात. जेजू जुदेवांमध्ये एक चालतें नांव. जायत्यांक हें नांव गोडे आसलोलें जायत, जे भशेन आमच्या मदें आंतोन, फ्रांसीस, पेद्रू, जुवांव ही नांवां चालतीं. तशेंच जेजू हें नांव जुदेवा मदें चालतें आसलें. पूण ह्या चालत्या नांवाचो खरीक एक व्हडलो अर्थ आसा. जेजू म्हणजे देव आमकां सोडयता हो अर्थ सामको मनीस जाल्ल्या देवाच्या पुताक जेजूक लागता. तो खरेंच देव आमचो सोडवणदार. पयली सुवातेर बाबा भयणांनो, तो देव भोव पवित्र त्रित्वेचो दुसरो जोण, बापा आनी पवित्र आत्म्या सारको देव, आनी तो आमचो सोडवणदार आपल्या जल्मा, आपल्या जिविता, आपल्या ओचोऱ्या, आपल्या शिकोवण्या, आपल्या कोश्टा, मरणा आनी जिवनपणा वरवीं तो आमकां सोडयता. देखून ताचें नांव जेजू हें ताका खरेपणी आनी वर्तेपणी सोबता आनी हें नांव जेजूक फावो. आनी त्याच नांवान आमी ताका वळखता. जितले पावटी बाबा भयणांनो आमी जेजू हें नांव उच्चारता ताका आमी मानान आनी आदरान नमस्कार करता. तो आमचो सोडवणदार आनी आमी ताणें सोडयल्लीं मनशां म्हूण आमी मानून घेता. हे नदरेन आमी ताच्या नांवाचो तकली बागोवन उगडास करता. जेजू आमचो सोडवणदार आनी आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवया. ही शिकवण आयज दोनूय वाचपांनी आमकां मातशी पूण झळकोता वो मातशी म्हूण मेळटा. पयलें वाचप बागयोन जुवांवाच्या पयल्या चिटींतलें. थंय बागयोन जुवांव कितें सांगता जायत. बागयोन जुवांव सांगता, जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरल्यार तो आमचो दोनी म्हूण आमी मानून घेता आनी तो आमचो दोनी म्हूण मानून घेवन आमी ताचे सांगाता जियेता. आनी जो ताच्या सांगाता जियेता तो पातोक पयस करता. कित्याक पातोक पयस करता तो तोच जेजू आमचो सोमी. म्हणटोच आमी जेजूचें नांव उच्चारुया आनी ताच्या सांगाता पातका विणी जियोया. शिव वर्तमानांत बाबा भयणांनो, त्याच बागयोन जुवांवा परभणी बागयोन जुवांव बातीस स्नान दातार जुवांव पोरजेक शिकोवन दितालो आनी ताचे ती शिकोवन दिता आसतना ताच्या मुरयांतल्यान जेजू पासार जाता. बागयोन जुवांव थांबता मानान आनी आदरान. कित्याक तोच सांगता आपूण ताचेर पवित्र आत्मो देवलोलो देखला आनी तो पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो म्हूण हांव जाणा. ताचे मुखार हांव म्हजी परगोटणी म्हजें स्नान कांयच न्हय. कित्याक तो सगल्यावन व्हरतो, तो सगल्यावन पोतवेदार, तो सगल्यावन बोलिश्ट. हांव एक ल्हान किरकोळ मनीस पूण तो एक देव. बाबा भयणांनो, कित्याक तो देवान दिल्लो आमचो सोडवणदार. सोडवणदार हें उतर दुसऱ्या उच्चारान जेजू. म्हणटोच जेजू ह्या नांवा मुखार बागयोन जुवांव मानान आनी आदरान भरता. आमी तशींच जेजू ह्या संवयेचें कशें उच्चारचें न्हय, हें उतर बेस्तें चालतें न्हय, बगर मानान
आदरान ते आमी उच्चारुया. जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू म्हजो सोडवणदार, हें सोत आमी उच्चारता काय? हें सोत उच्चारून आमी आमच्या जिवितांत तें जियेता काय? आयज आमच्या चालत्या ह्या संवसारी यात्रेंत आमकां आमच्या जिवितांत जायते प्रश्न, जायते पिडा, जायते कोश्ट उपरासतात तेन्ना जेजू नांव सोडयता म्हूण आमी मानून घेता काय? आयज असलें आमी कांयच करिना. परतेंच जाल्यार आमी गाडयांगेर वेता, परतेंच जाल्यार ह्या आनी त्या ब्रादराशी आमी वेता. पूण हो गाडी, हो ब्रादर आमकां सोडयतलो काय? आमची पिडा ना करतलो काय? आमचे संकोच ना करतलो काय? ह्या गाडयाकारांक पदवी आसा काय? बाबा भयणानो, ही आमी चिंतिनाव. कोणाक पदवी आसा? जेजू ह्या नांवाक पदवी आसा. आनी देखून पवित्र पुस्तकान आमी पळयत जाल्यार देंवचार पासून जेजूच्या नांवान नाच जाताले, देंवचार पासून जेजूच्या नांवान पोळ काडटाले. आयज आमचें कितें काय? आमी जेजूचें नांव घेवन जेजूक आमी आमची काकूट करूंक लायता काय? जेजून आमकां कोणाकूच सांडूंक ना. आवय विसरत दुदा बाळाक, पूण परो घालीत कुसव्या फळात. पूण जेजू आमकां केन्नाच सांडचो ना म्हूण इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयल्यान आमकां कळीत जाता. बाबा भयणानो, जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात तेन्ना खरेपणी जेजू नांवाक पदवी आसा हें ओळखून घेवया आनी जेजूक आमी उलो मारुया आनी म्हणुया, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी खरेपणी जेन्ना आमी भावार्थान उलो मारता तेन्ना तो आमकां सोडूय नासतना रावचो ना. दुसरें म्हणल्यार बाबा भयणानो, जेन्ना जेजू आमी पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत जेजून आमकां सोडवणेच्या कार्यांत वांटो दिलोलो आसा. आनी जेजूच्या सोडवणेच्या कार्यांत मिसळ जावप म्हणल्यार जेजूचें जिवीत आमचें करप. जे भशेन बागेवन पावल म्हणटा, हांव जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हज्या जिवितांत. ताणें क्रिस्ताक पयलो आपल्या जिवितांत अणभवलो, पयल्या आपल्या जिवितांत ताणें चाखलो आनी ह्याच क्रिस्ताक दुसऱ्यांक दिवन दुसऱ्यांचें जिवीत सोडवून हाडटलें केलें. आयज आमी उच्चारता जेजू म्हूण, कितलेच फावटी आमी उच्चारता, आमच्या हातार जेजू म्हूण कांतयता, आमचे गाडयेर जेजू सोडवणदार म्हूण बरयता, पूण खरेपणी म्हज्या जिवितांतल्यान जेजू सोडवणदार म्हूण हांव परगट करता काय? जायते फावटी आमी जेजू उच्चारता त्या तोंडांतल्यान गाळयांचो शिवर त्याच तोंडांतल्यान आमी उच्चारता, शिराप घालता, उनीत करता, फोटींगपण आदारता, जेजूच्या नांवान फोटी मारता. हें आमकां सोबता काय? आनी अशे तरेन आमी जेजूच्या सोडवणेच्या कार्यांत मिसळ जाता काय? आयज आमकां हें सोबता काय? बाबा भयणानो, आयज जण एकल्यान चिंतची गरज आसा. हांव जेजूचें नांव घेतां, पूण त्या उपरांत हांव जेजूच्या नांवाक बेमान करता. कित्याक म्हजीं उतरां जेजू सारकीं जायना, म्हजें जिवीत जेजू सारकें जायना. जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू म्हजो तुजो सोडवणदार हें सोत मानून घेवंक काळजा मनांत आमी रिगोवया. एकल्यान हें जेजूचें नांव तोकोस घेवन परगटलें आनी तो म्हणल्यार फ्रांसीस शावेर. 45-40 दीस भर ताची भौशीक उक्तावणी उरली आनी आनीक 1-2 दिसांनी ती सोंपतली. बागेवन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत जेजू हें नांव तो जियेलो आनी दुसऱ्यांक ह्याच जेजूच्या नांवान सोडवून मेळून घेतलो. 2 दुताच्या इतिहासांत आमी पळयत जाल्यार ओपांगूळ जाल्लो मनीस जेन्ना पेद्रू आनी जोआंव देव मंदिरांत वेताले तेन्ना तो तांकां तेडून पळयतालो आनी पेद्रू आनी जोआंव तांकां म्हणटा, म्हजे लागीं रुपे ना, भांगार ना, पूण जेजूच्या नांवान तुका हांव पेकोवणी दिता. जेजूच्या नांवान जाय तें बरेंपण फावो जाता. आयज तूं आनी हांव दुसऱ्यांक जेजूची सोडवण परगटतलें जाल्यार तांचे भशेन आनी बागेवन पावलो भशेन आनी बागेवन फ्रांसीस शावेरा भशेन क्रिस्ताचो मोग म्हाका थार दिना सारको जावंक जाय. जे भशेन हांव जंय हांव आसा, जंय हांव उलयतां, जंय हांव भोंवतां, थंयसर म्हजें जिवीत जावंक जाय जेजूचें जिवीत. आनी ह्या उद्देशी हांव जेजू हें नांव सोडयता म्हूण मानून घेता आनी दुसऱ्यांकूय
मानून घेवंक बळ आनी उत्तेजन दिता. देखून बाबा भयणांनो, बागेवन फ्रांसीस शावेरा लागीं जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण आमच्या काळजा मनान खोल रिगोय म्हूण मागुया. आनी त्याच फ्रांसीस शावेराच्या खोतकोत्यान जेजूचें नांव पोरगोटूंक आमकां शक्ती मेळून घे म्हूण ह्या मिसांत भावार्थान विस्वासान मागुया. आमेन.